स्वर्गीय रवी नाईक यांना मरण आल्यानंतर फोंडा नगरपालिकेची फोंडा म्युन्सिपालिटीची ही निवडणूक त्यांचे सुपुत्र रितेश नाईक ह्या इलेक्शन लढयता। सगळ्याकडे विनंती आसा की सगळ्यांनी एकूच पळोवपाक जाय की फोंडेचो फुडलो डेव्हलपमेंट। रवीचे स्वप्न आशिल्लें फोंडा हे सुंदर शहर करपाचें, पण आता त्या संवसारान नासल्या कारणान हे स्वप्न पुराय करपाचें त्यांच्या सुपुत्राचेर रितेशाच्या खांद्यार ही जबाबदारी दिल्ली आसा। हांव मागता सगळ्या फोंडेच्या मतदारां कडेन की तुम्ही सगळ्यांनी ते 9 तारखेर कमळाचो बटन दामून रितेश नाईक एका प्रचंड बहुमतान विजय करपा जाय। आणि हो विजय कित्याक की आज गोंयांत सरकार आसा। कोणी विरोधक जिखले म्हणून कितें हो सरकार पडचो ना, किंवा विरोधी उमेदवार निवडून येयलो म्हणून फोंडेचो डेव्हलपमेंट काय जावचो ना। कारण आयज सगळो सरकार जो आसा मुख्यमंत्र्याचे धरून बाकीचे मंत्री धरून तशेंच आमदार धरून हेणी सगळ्यांनी फोंडे भोंवन हे फोंडे पळयलें आसा। आनी फोंड्यान कितें कमी आसा कमी आनी तेजी उणीव भाजून काडपा जाय आनी ते कशें हे फोंडेचे उणीव भागून काडपा खातीर सगळ्यांनी रितेशाक मदत करपा खातीर फोंडे येयल्ले आसा। आणि ही मदत करपा खातीर जेन्ना फोंडे येयल्ले आसा तेन्ना कोणें समजचें न्ही की हे सगळे मंत्रिमंडळ फोंडे येवन बांदलां म्हणून, फक्त इलेक्शना पुरती। त्या निमित्तान आज फोंडेची सगळी देखरेख जाल्ली आसा आनी फोंडेकारां खातीर येणाऱ्या काळान बरो डेव्हलपमेंट मेळटलो, फोंडेच्या लोकांक बरें पळोवपाक मेळटलें। आनी हो सरकार आसल्या कारणान हे फुडले जे 1 वर्स आसा ह्या विकासाचे भरमसाट विकास घेवन फोंडे येतले। तेन्ना हांव मागतां सगळ्या फोंडेच्या मतदारां कडेन तशेंच हांगसर बाकीचे आमचे सराउंडिंग जे आमचे मतदारसंघ आसा थंयच्यान येयल्ले त्यांचे हितचिंतक जेंचे कोणाचे नातेवाईक आहा तांकां तुमी सगळ्यांनी समजून सांगपाची गरज आसा की हे मत तुमचो फोंडेचो जो आसा तो विकास करपा खातीर, हे डेव्हलपमेंटा खातीर हे तुमचें मत आसा। कोणी कितली अफवा पसरूनी हांगा हे आसा तें आसा म्हणून, कारण रितेश नाईक हो असो आसा भुरगो की जेणे म्हाजे बरोबर नगरपालिकेन काम केलां, नगरसेवक म्हणून काम केलां, नगराध्यक्ष म्हणून काम केलां, म्हणजे ग्रासरूट लेवलार येयल्लो आसा। जो मनीस ग्रासरूट लेवलार वयर येता ताका भारतीय जनता पार्टी केन्नाच सोडिना, ताका तेजी काम केल्ल्याची पावती दिता। तेणे केल्ल्या कामाची ताका ही पावती दिल्ली आसा, ही उमेदवारी दिवन। तेन्ना तुमचो चड वेळ घेयना, हांगसर खूब वक्ते उलोवपाचें आसा। तेन्ना तुमचें मत येता ते 9 तारखेर तुमी कमळाचेर मारून रितेश नाईकाक बहुमतान निवडून दितले अशी आस बाळगिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता।